व्हडले नॅशनल एवॉर्ड मेळप आनी हांवें काम करप अशें ना। हे एवॉर्ड मेळ्ळे म्हणूनच हांव काम करतलें अशें हें चिंतूंक ना हांवें। आनी हांवें सपनान सुद्दां चिंतूंक नासलें की हो आज येदो व्हडलो डॉक्टरेट म्हाका एवॉर्ड पळय मेळ्ळा मदर तेरेसा हितून। हांव ताका लागून ते जॉन तेजी फॅमिली तेंच्यांनी म्हाजें नांव मुद्दम हें केलें आनी तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा। दुसरी गजाल आसा, गोंयच्या लोकांनी म्हाका इतले फुडें व्हेल्लें आसा। गोंयच्या लोकांनी प्रत्येक कामाक कितें तरी जालें, जावं पुलीस जावं गव्हर्मेंट ऑफिस जावं म्हाजे रिपोर्टर भाव जावं असे कितले तरी लोक आसा ज्या लोकांनी म्हाका आज हांगा पर्यंत हाडलें आनी हो म्हाका ऑस्ट्रेलियाच्या हितूनसून म्हाका हो मेळप म्हणजे ही अभिमानाची गजाल। आनी ह्या गोंयांक लागून अशें जालें म्हाका खरेंच बरें दिसता आनी हांव हॅपी आसा। हांव म्हाजी फॅमिली सुद्दां हॅपी आसा। सहसा अशें एवॉर्ड पळय आसता ते कोणाकूय अशें मेळना आनी म्हाका हो मेळ्ळो म्हणून हांव गोंयकारांची उपकारी आसा। म्हज्या आवय बापायक हें करून सुद्दां आनी म्हाज्या फॅमिली भितर म्हाजो घोव जावं म्हाजो भुरगो म्हाजो जावंय बी चेडूं बी हेंचो सगळ्यांचो आदार आसा आनी म्हणूनच हांव हांगा पर्यंत पावलें। आप क्या कहना चाहते हैं, जैसे कि आपको बिजनेस के अंदर क्या अवार्ड मिला है आपको, तो उसके ऊपर आपका क्या रिएक्शन हो सकता है? अभी इसमें बिजनेस में और एक्सप्लोर करने का हमको चांस मिलेगा। जैसे यूके से है तो अभी जैसे हम लोग मेरा जो बिजनेस है वो ओवरसीज रिक्रूटमेंट का है, अप्रूव्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल, आप सबको मालूम है। तो अब अपने को ये रहेगा कि और ज़्यादा एक्सप्लोर बिजनेस में हम कर सकेंगे। जो मैंने एक्सपीरियंस लिया है यूनिवर्सिटी से वो भी मेरे को बिजनेस में आगे लेके जाने में काम आएगा, अपना एक्सपीरियंस इसमें डालने के लिए। गोवा के बारे में आपको क्या कहना है कि जो जिस तरह से आपको ये अवार्ड मिला कि I am thankful to the all Goans and the Goan candidates, those I have sent to the abroad for their dream job. I am thankful to them also. सर बिजनेस में व्हाट डू यू थिंक, मतलब एक्सपेंशन के हिसाब से आप कैसे देख रहे हैं सर्टिफिकेट को? ये सर्टिफिकेट को ये बिजनेस के हिसाब से एक जिसको नॉलेज रहेगा उसको मालूम रहेगा कि ये बिजनेसमैन जो है ट्रू बिजनेसमैन है, ऑलरेडी अप्रूव्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है, प्लस नाउ आई गॉट द फ्रॉम द ऑस्ट्रेलिया यूनिवर्सिटी एज वेल doctorate, so it's a valuable. Those candidates have to be here understand that this type of the management we are working over here. And for to get this job, I am very much thankful to the university as well as Mr. John, who has taken this type of the efforts and he has shown me that how to get this business management course and do the course and get the doctorate. मॅडम खंय तरी तुमकां अशें दिसना की तुमच्या सोशल वर्गाची तुमकां पावती मेळ्ळ्या अशी? ती पावती म्हाका गोंयकारांक दिली आनी आतां ऑस्ट्रेलिया वाल्यांनी मदर तेरेसा थंयसून मेळ्ळी। खरेंच पावतीच ही व्हडली पावती अशें मेळप थोड्याच लोकांक अशें आसता। आनी हें मेळ्ळें म्हणून हांव केन्ना घमंडान भोंवचें ना, जावं लोकांनी म्हाजे कडसून पयस जावचें न्हू। लोकांक लागून सदांच हांव आसतलें आनी सदांच लोकांक लागून काम करतलें। चड खुशाल आसा हांव ह्या अवॉर्डाक लागून। कमी प्रमाणान लोकांक अशें हें मेळटा आनी म्हाका दिसता हांव 1983 पासून हें काम म्हणजे सोशल एक्टिविस्ट आसलें पॉलिटिक्सान आसलें, मागीर आतां सोडून दिलें पॉलिटिक्स म्हणजे सोशल एक्टिविस्ट म्हाजी सवेरा रजिस्टर करून तेज्या वांगडा लोकांची बारीक बारीक कामां आनी प्रत्येक फावटी पुलीस स्टेशन हांगा थंय लोकांक घेवन डोमेस्टीक वायलन्साची केशी बिशी लोकां मदीं जी जागृताय हांवें केल्या आनी त्या जागृतायेक लागूनच हो म्हाका एक हें मेळ्ळा अशें म्हाका दिसता। आनी हेतून लोकांचो आशिर्वाद चड आसा। हांव 1-2 दीस सुद्दां खंय कोणाक दिश्टी पडूंक ना जाल्यार लोक अशी चवकशी करतात, खंय रे तारा खंय गेले पळय रे ना अशें। म्हणजे लोकांक एक म्हाज्या कामा बद्दल एक अभिमान आसा, कित्याक हांव तेंचें नांव पिड्ड्यार करचें ना जावं गोंयकारांचें नांव पिड्ड्यार करचें ना अशें लोकांक दिसता। आनी ते म्हाजे रिपोर्टर भाव तांकां हांव सदांच उपकारी आसतलें, कित्याक आतां तरी हांव यूट्यूब फेसबूक आनी इंस्टा हांवें चालू केला, पूण हेज्या पयलीं जेन्ना हांव कांयच नासलें ते रिपोर्टर भावांनी म्हाका हांगा पर्यंत हाडलें।